सिराक 30वो आवेसो. आपल्या पुताचो ओदीक मोग करता तो बापूय ताका चड पावटी मार दिता. मागीर कांय वर्सांनी तो पूत ताचो आलाशिरो जाता. आपल्या पुता सवें कडक शिस्तीन वागता ताका खूब फायदो जातलो आनी आपल्या वळखीच्या लागीं बोडायेन ताची खबर उलयतलो. आपल्या पुताक बरी देख दिता ती पळोवन दुस्मानांक कुण्णाटाय जातली आनी आपल्या इश्टां सांगातान ताची ताच्यान बोडाय सांगूंक जातली. असलो बापूय मेलो जाल्यारूय तो मेलो कसो दिसचो ना, कित्याक ताच्या फाटल्यान ताच्या पावलांनी ताचो पूत जियेत आसतलो. तो जिवो आसतना ताच्या पुताच्या सांगातान ताका धादोसपण मेळ्ळां. आतां मरता आसतना ताका खोती हुस्के आसच्यो नात. आपल्या दुस्मानाचो बदलो घेवंक आनी आपल्या इश्टाचे उपकार आटोवंक ताणें ताका दवरला. पूण आपल्या पुताची वाट लायतलो, आपणाकूच घायाळ करून घेतलो, ताची प्रत्येक किंवची आयकता तेन्ना हाच्या काळजाक धोको बसतलो. जसो निटायेर हाडूंक नासलोलो एक घोडो हट्टी जाता, तसोच एक शिस्तीक हाडूंक नासलोलो पूत आपणाच्या वाद्याचो जाता. तुज्या भुरग्याची चड अपुरबाय केल्यार तो तुका थरथरायतलो. ताच्या वांगडा खेळशी जाल्यार तो तुका दूख हाडटलो. ताच्या वांगडा तूं हांसत रावशी जाल्यार एक दीस ताच्या वांगडा तुवें रडचें पडटलें आनी अखेरेक पस्तापान तुजे दांत खरखरायतले. तो तरणाटो आसतना ताका सगळी मेकळीक दिवं नाका आनी ताचे चुकीचेर आड नदर करिनाका. तो भुरगोच आसतना आनी फावो त्या वेळार ताका खास्त लाय आनी तुज्या अधिकाराक मान दिवंक लाय, नाजाल्यार तो हट्टी आनी आज्ञा पाळिना तसलो जातलो. तुका व्हड दुखाक पावयतलो. देखून तुज्या पुताक शिस्तीन वाडय आनी ताका काम करूंक लाय, नाजाल्यार ताच्या हुरमटपणाचो पश्चाताप तुका सोंसचो पडटलो. भलायकी. कुडीचे कळवळे सोंसून गिरेस जालोल्या परस गरीब पूण बरे भलायकेचो आनी जिवान निरोगी आसल्यार अदीक बरें. भलायकी आनी घटाय खंयच्याय भांगारा प्रोस मोलादीक आनी हिशोब करूंक जायना तसले गिरेस्तकाये जाग्यार एक मजबूत कूड आसल्यार अदीक बरें. कुडीचे भलायकेचें मोल कितलेय गिरेस्तकायेन करूंक जायना आनी काळजाचे खुशालकाये परस वर्तें खंयचेंच दादोसपण आसचें ना. धोळदिऱ्या जिविता परस मरण अदीक बरें आनी जडार पडलेले पिडे परस सासणाचो विसव अदीक बरो. धांपलोल्या तोंडांत जेवण घालप म्हळ्यार मेलोल्याच्या तोंडान जेवण घातलोल्या परी. एक मुर्तेक जेवण दिवन कसलो फायदो? ताच्यान जेवूंक आनी वास घेवंकूय जायना. देवाचो मोग फाटीक लागलोल्याक कसो वळखप? एके सुंदर चलयेक वेंगेन दवरलेल्या एक इजड्या भाशेन तो त्या जेवणाक पळयत रावता आनी सुस्कारता. खुशालकाय. तुकाच तूं मुद्दम दुखांत घालिनाकाय. घडोन गेलां ताचेर चिंतून तुकाच तूं पिडापीड दिवं नाकाय. काळजांतलें दादोसपण तुजें जिवीत फुलयता आनी खुशालकाय तुजें जिवीत वाडयता. तुजे हुस्के कुशीन दवर, तुज्या काळजाक घोटाय दी, तुज्या दुखीक पयस कर, कित्याक दुखींनी आनी खोतींनी जायत्या जाणांचें निसणटण केलां आनी ताचो कोणाकूच फायदो जायना. कुण्णाटाय आनी राग तुजें जिवीत मोठवें करता
आनी हुस्के तुजो काळ येवचे आदींच तुका म्हातारो करून सोडटा. एका आस्त्या मुखामळाच्या आनी बऱ्या स्वभावाच्या मनशाक बरी रूच आसता आनी आपल्या जेवणाचो तो आनंद घेता. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.